Congress leader Chirag Naik along with citizens has begun a hunger strike opposing a proposed two-storied building in Margao Municipal Garden. Protesters are demanding the project be scrapped, calling it a potential white elephant. हो एक पीसफूल प्रोटेस्ट हांव हांगा हंगर स्ट्रायकाक बसला. आमी हांगा बोवाळ करपाक एकठांय जावना आनी लोकांकूय गॅदर करुना, बट टू कन्वे अ सिरियस मेसेज टू मडगांवकार की अळंग तरेन कोणा सांगनासतना ह्या जाग्याचेर टू स्टोरेड बिल्डींग म्युनिसिपालिटीन पास केल्ली आसा, ज्याचो युसेज कोणाक खबर ना. आनी हे गार्डन मडगांवकाराचें तुमी पळया, हांगा मेंटेनन्स झिरो आसा, कोणाक कांय पडून गेल्लें ना. गार्डनान भुरग्यांनी येवपाक जाय, हांगा भुरगीं दिसना कित्याक लोक भितात. हांगा सेक्युरिटी ना, मेंटेनन्स ना, फावंटन्स बंद पडल्या, कोणाक कांयच पडून गेल्लें ना. पाड पडिल्ले आसा, सरकाराक पडून गेल्लें ना, मडगांवच्या आमदाराक पडून गेल्लें ना, म्युनिसिपालिटीच्या कावन्सिलरांक पडून गेल्लें ना. आतां येदे व्हडले अडंबर 4 कोटीचे ते हांगा उबारपा सोदता. कोणाक खबर नाशिल्लें, खंयच्याच मडगांवकाराक खबर ना ही गजाल, म्हणून आज हांव हें सांगपा खातीर बसला आनी सिरियसनेस दाखोवपा खातीर आज हांव हंगर स्ट्रायकाचेर बसला की प्रत्येकाक कळुनी की 4 कोटीची ही बिल्डींग कोणाक सांगनासतना आमच्या ह्या ओपन स्पेसान जो एक आयकॉनीक जागो, हाका एक व्हॅल्यू आसा, ह्या जाग्याचेर ही बिल्डींग कित्याक तुमी जाय तें करा. बाकीच्या गव्हर्मेंट बिल्डिंगांनी आनी जाय थंय पाना. आमकां ही गरज ना. तुमी पयलीं गार्डन सारके तरेन मेंटेन करा, बरे तरेन लायव्हली सामकें गार्डन जावं न्ही. हांगा पळय सोरो पिता, रातचे स्टेशना वयल्यान हांगा लोक येता, चोरयो करता आनी हांगा सामान घेवन बसता चोरयेचें आनी सकाळ फुडें परत वता. हें गार्डन पडलां, आमी कितलो बोवाळ मारलो. हांगा पाऱ्यार लोक न्हिदता, लॉजींग ग्रावंड जाल्लो आसा, थंय रोकडा लेबर 150 रावता. हांगा मेंटेनन्स ना आनी 4 कोटीची तुमी हांगा इमारत बांदता. कोणा खातीर आनी कोणा विचारून? हें सगळें लोकांक सांगपा खातीर आज हांव हांगा बसलां. हो एक पीसफूल प्रोटेस्ट. आमी हांगा पब्लीक असो अपील करून लोकांक हांगा आपोवना. आमकां हांगा बोवाळ जाल्लो नाका, पूण आमकां एक मेसेज कन्वे करपा जाय की जें चुकता तें चुकता आनी आमी मडगांवकार ओगी रावचे ना. तर ह्या गार्डनाची म्हजी भुरगेपणांतल्यो खूब यादी आसा. म्हजें घर हांगा म्युनिसिपालिटी देखूनच आशिल्लें. आतां ज्या जाग्यार कारो सेंटर, टायटन शोरूम आसा, त्या जाग्यार आमच्या पयलीं घर आसतालें आनी म्हज्या लायफाची पयलीं 5 वर्सां हांवें ह्याच वाठारांत स्पेंड केल्लीं आसा. तर म्हजी मम्मी म्हाका तेन्ना ह्या गार्डनान घेवन येताली. आमी हांगे सगळे कारंजे बी पळयतालीं. हांगा म्हाका जितली याद आसा, हांगा सोंशे बी आसताले आनी त्या वटेन सगळी प्ले एरिया आसताली आनी थंय ते फातराचे घोडे बी आसा. सो ताजेर बसून म्हजी सामकी पयलींची सामक्यो मेमरीज आसा. आज आयकून खूब वायट दिसता की अशा जाग्याचेर गव्हर्मेंट हाव कॅन दे इवन थिंक अबावट बिल्डींग अ 2 स्टोरी स्ट्रक्चर ओवर हियर. कित्याक मनान खूब वायट दिसलें. ज्या तरेन लोक सांगता पळय, मेन म्हणल्यार कितें आसा, आमकां कांयच आयडिया ना की बाबा हांगा एक्झॅक्टली कितें येता, कोण स्पश्ट तरेन सांगना. आतां कोण जे सांगता त्या प्रमाणे कळटा की हांगा एक कोण सांगता हॉटेल येता, कोण सांगता स्टोरूम येता, कोण सांगता आनी कितें येता. सो इट इज नॉट एक्सपेक्टेड अशें की बाबा हांगा येवपाचें कितें आसा. आतां जर बाय चान्स हांगा कितें हॉटेल आयलें, कितें आयलें, मेन मुद्दो म्हणटा तो हांगा पार्किंगाचो. हांगा तुमी मार्केटान भोंवले आसतले, हांगा पयलीं एक स्कुटर आनी गाडी दवरपा जागो ना, कसलेंच कांयच वेवस्था ना हांगा. आनी अशें हातून जर हांगा कमर्शियल प्रोजेक्ट आयलो जाल्यार त्या लोकांनी आनी गाडी पार्क करपाची खंय. मडगांवां आमचे इतले बाजारकार आसा, इतलें व्हडलें मार्केट आसा, वी आर कॉल्ड एज द कमर्शियल कॅपिटल. पूण ह्या कमर्शियल कॅपिटलान आमकां गाडी एक स्कुटर दवरपा जागो ना. खूबच लोकांची वायट परिस्थिती आसा. दुसऱ्या वटेन एक ऑलरेडी प्रकल्प आसा सरकाराचो तकलेन, वीच इज बीन लायींग जस्ट इन पेपर सिन्स द लास्ट 10 years. फाटलीं 10 वर्सां जाल्लीं आसा. तो सिनेलता कडेन ओल्ड फीश मार्केटाच्या जाग्याचेर एक प्रोजेक्ट आसा. सो त्या प्रोजेक्टाक तरी तुमी पयशे घाला. स्टेट गव्हर्मेंटान खंय म्युनिसिपालिटी पयशे दिल्ले आसा, 5 काय 7 कोटी कितें तरी तांचे फिक्स्ड डेपॉझिटान आसा. ताजो वापर करा न्ही. ते जर कमी पडटा जाल्यार हांगा 4 कोटी घालपाक तुमकां पयशे खंयच्यान आयले. आतां हांव सामको मुद्द्याचेर येता. मुद्दो म्हणटा आसा तो आमचो हाजो ट्रेड लायसन्स फीचे हायक केल्लो आसा ह्या वर्सा. अख्खे वर्सभर लोक ते ट्रेड लायसन्साची फी भरून जाल्या काबार. कितलेशेच म्हळ्यार 3 आनी 5 पटींनी म्हणून टॅक्स वाडयतात कोण,
कावन्सिलरांक सांगलें 10 आनी 15% टॅक्स वाडयता म्हणून हांगा 3 आनी 5 पटींनी टॅक्स वाडयल्लो आसा. आनी कित्या खातीर टू बिल्ड दीस व्हायट एलिफंट ओवर हियर. माय पॉयंट इज व्हेरी सिंपल. तुमकां जर खर्च करपाक जाय जाल्यार मडगांवकाराच्या इंट्रस्टान खर्च करा. हांगा तो पार्किंगाचो प्रोजेक्ट आसा, वॉटेवर तुमचे कडेन 5 कोटी आसा न्ही ऑलरेडी, हांगचे 4 कोटी ताका एड करा आनी 9-10 कोटीचो प्रोजेक्ट हाडा. पार्किंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करा. हांगचे जितले कोण बिझनेसमॅन आसा, जे कोण हांगा खरेदी करपा येता, तांकां खुबूच त्रास जाता. दीस इज द प्रायोरिटी फॉर मडगांवकार्स, नॉट दीस व्हायट एलिफंट ओवर हियर. Like, subscribe, and get notified.